सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. आयच्या माचेर आमचे मदें आमचे फादर सायमन डेनिस आसात, तशेंच आमचे मदें जॉन आसा, तशेंच फ्रांसीस आमचे मदें सायमन आसा, तशेंच बाकीचे सगळे आमचे एक्टर आसा. फादर मिरांद आसा आनीक म्हजे मोगाळ भाव बेणाडो. पयले सुवातेर हांव मिंगेल रोड अँड ज्युनियर रोड फाउंडेशन हाचे कमिटीक प्रेसिडेंट बाब जॉन देसा हाका कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताचे कमिटीकूय, कित्याक हांगासर म्हाका आयज एक संदी दिली तुमचे मदें उबें रावपाक. म्हजे मोगाळ भाव बेणाडो, हांव जाणा जेन्ना कसलेय ते संस्था घडटा तेन्ना जायते त्रास पडटा. सोंपें जायना, सोंपें न्हय तें. कितेंय तर एक फंक्शन करतलो जाल्यार ताका जायते राटावडी आसतात. तेच भाशेन आयज बरे तरेन मिंगेल रोड ज्युनियर रोड फाउंडेशनान आयज हांगासर घडोवन हाडले आनी आमचे कोर्टाच्या लोकांक उमेदीन दवरले आसात. हांव ताका कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा. भाव बेणाडो, हांव जाणा मिंगेल रोड ज्युनियर रोड फाउंडेशन हो घडोवन हाडला. अशेंच आमकां जाय दुसऱ्यानूय आमचे जायते भाव भयणां आसात, तांचेय लागीं असले प्रोग्राम करपाक जाता. हांव म्हणटा कल्चरल प्रोग्रामूच न्हय, बाकीचे स्पोर्ट्सूय हातूनय तुमी एक आमच्या जे भुरग्यांक जे युथांक जे आयज आमकां वयले पावड्यार येतलो जाल्यार आमकां सगळ्यांचो आमचो आदार जाय. आनी आमगे भुरग्यांक कशे आदार दितले, कशे वयर काडटले, ही आमची सपनां आसता. हांव जाणा म्हाकाय दिसता आमच्या कोर्ताली गांवांत जायते दीस जावचे अशें म्हाकाय दिसता. म्हजे मोगाळ भाव बेणाडो, आमी जे कितें केलां म्हाकाय जायते त्रास पडटात, पूण तरी आसतना म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांवें स्वताच आमचे कोर्तालचे गांवचे नांव वयर पावचे अशें म्हणून तुमकां खबर आसा. जेन्ना हांवें कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडलो, कोर्ताली मार्केट कॉपरेटीव सोसायटी घडली, कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी घडली, अशें जायते हांवें जी एसोसिएशनां घडली. आनी हालींच आमी कोर्ताली कला केंद्र म्हणून घडोवन हाडलेलें आसा. अशेंच म्हाकाय दिसलें आमचे भुरगे जे यूथ कल्चरल प्रोग्रामांक जे एक्टीव जावन कशें वयर चडपाक जाय, कशें ताका तयार करपाक जाय, हें चिंतून आमी कोर्ताली कला केंद्र घडलेलो आसा. आनी थोड्या दिसांनी आमी हो प्रोग्राम करपाचो आसा. जॉन, तुजोय आमकां आदार जाय. फकाणानूय हांव जाणा जायते काम करचें पडटा, हे तयारी करची पडटा. आयज बरी तयारी करून बाब जॉनान ताच्या वांगड्यांनी आयज हांगासर बरो प्रोग्राम घडोवन हाडला. ताका लागून म्हाका हांगा एक संदी दिली. तें सांगून हांव तुमकां सगल्यांक कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. वाचपाक प्रितीच्या इश्टा इश्टिणो, इतलो वेळ आमचे मदें रावून बारीक सडेन ही कार्यावळ पळयत आसतना मुद्दम म्हाका आपोवन तुजें बरें जाता म्हूण सांगपी फादर सायमन डेनिसाकूय 2 उतरां उलोवंक हांव विनंती करता. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आमी नातालाच्या आठवट्यांत हांव इंग्लीश भाशेन म्हणटात कॉम्प्लिमेंट्स ऑफ द सीझन. आमी नातालां बरे तरेन समारंभली आनी हें तुमी पळयतात इतलें डेकोरेशन केलें. जेजू आमचो सोडवंदार म्हूण, जेजू फामिलीन जल्माक आयला म्हूण व्हड्या धबाज्यान आमी नातालांची परब समारंभली. खूब लोक जालो आनी ते उपरांत आमच्या भुरग्यांनी तरणाट्यांनी जायते कार्यक्रम केले. फॅमिली डे, सिंगींग कॅरल्स कॉम्पिटिशन, कालच्या दिसा भुरग्यांचो दीस केलो, सांजे तियात्र केलो. आनीक आयज आमी कुट्टाळीचो आमचो पूत मिंगेल रोड सुर्गेस्त ताची जल्माची 100 वर्सां आमी संभ्रमता.
कुट्टाळेचो गांव एक केरीत गांव. तुम्ही ते वाटेनच्यान कोणीक मोटरान आयल्यात, तो बसीन आयल्यात, तो स्कुटरीन आयल्यात. अंडरपास, रेल्वे अंडरपास जातोच पयलो कुरिसा आणि कुरिसातच लोकडेच कॉपेल 15व्या शेंकड्यांतले. ते कॉपेल क्रायस्ट द किंग हाका भेटयला आणि थंय पयलो क्रिस्तांव तांकां बाल्टीम दिलो आणि थंयच्यान क्रिस्तांवपण दोखणीक गेले. मागीर ही गोज आयली 15व्या शेंकड्यांत आणि जे पाद्री 2 जाण तांणी ही गोज बांदली. ते पाद्री मागीर तांकां कुंकोळे धाडले आणि कुंकोळे ते माडतीर मेलेत. तांकां माडतीर मारले. होले हे बागून पण हे इगोर्जेचे आणि बागून जुझेवाज रातचो हांगा येतालो मागणें करून सातिस्माच्या फुड्यान आणि जेजू लागीं मागतालो म्हाका भितर येवन मागणें करूंक जाय आणि जेजू हें दार उगडटलो आणि जुझेवाज भितर वचून मागणें करतलो. आयज तुमी हे स्वातेर येयल्यात. खेरीत आमचो गांवचो MLA श्री आंतोन वाज आणि हे संस्था घडोवन हाडल्या ताचो अध्यक्ष जॉन डिसा, ताचे बरोबर वावर करपी फ्रांसीस स्टिवेस, हांगा माचयेर आसलेले हे सगळे आमचे भाव. हांव जायते जाणांक पळयता आमचे आदली कांतोरिस्त, तियात्रिस्त कितले जाण आहात उर्बेन आयल्यात. आमचो लोक आणि खंयचो लोक आयला. हांगा आमचे बरे वाजोवपी आहात, ट्रम्पेट, ऑर्गन, ड्राम. हांगा इतले तरेची लायट केल्या. तुमकां सगल्यांक पळोवन आमी खुशाल. आणि मिगेल रॉड हाका आमी आयज मान दिता. म्हाका दिसता तशें तो खेरीत स्वर्गार तर एकदम खुशाल जातलो, कित्याक 100 वर्सांचो हो मान आमी दितात. ऑगस्टाचे 10 जल्मलो, ओतुंबराचे 4 तारखेर भायर पडलो. 100 वर्सां ताका जाली जल्मल्यार. आणि ताचे स्टेज लायफ जे भाशेन आमी शेल्फ लायफ म्हणटा, स्टेज लायफ 12 वर्सांचे. 12 वर्सांनी स्टेजीर येयलो, इतलो शायन जालो, इतली कांतारां घडली, 300 कांतारां. आतां थोडी कांतारां आमकां आयकूंक मेवली. म्हाका दिसता कोण थंय उलयता तांकां कांय चावपाक कांय मेळोंक ना. मातशें ओगी रावत फुडें. 32 तियात्र काडलेत. आनीक आमचे तियात्राचे भांगाराचो पिरियड जावन आसलो 1940 to 1950-55. आणि ह्या गोल्डन इरा, गोल्डन पिरियड ऑफ तियात्र, तातूंतलो एक व्हडलो लेजेंडरी, व्हडलो फामाद पॉप्युलर तियात्र बरोवपी आणि कांतारां बरोवपी, म्युजीक घालपी, जे भाशेन तुमी आतां म्युजीक ताचे आयकतात जाल्यार इतले सोबीत ते jazz of music so beautiful in each of his songs. ताणी इतलें घडलें. 12 वर्सांनी नाचे वयलो नाच जालो. नाचलो, मुंबय गेलो. मुंबय लोकांच्या कॉरिडोरान तियात्र करतालो, कहो करतालो, बांक घालतालो आणि चादरां घालतालो, पड्डे करतालो आणि इतलो फामाद जालो. आतांचे तियात्रिस्तांचे सांगना, पूण हे आदले तियात्रिस्त गोल्डन पिरियड सोझलीन, सी आल्वारीस हांचे मदीं ताणें वावर जायतो वावर केलो. आमचें जिवीत अशें शेक्सपियरी म्हणटा, आवर लायफ इज लायक ए स्टेज. आमी येता ठाप करून वयता. आमी आयज आमच्या भावाक मेल्ले सुर्गिस्त मिगेल रॉडाक आमी मान दितना आमी ताचे खातीर मागलां. कितले दीस जाले हांव मिसान ताचे खातीर मागता, कित्याक आमचे माचयेर ताका मान दितल्यात. सुर्गीचे राज ताका ताचे बायलेक बाबा जावं म्हूण मागता. आमची खेरीत पोरबी जॉन डिसा मेल धाडली आणि मागीर फोन मारलो. आपूण येता म्हणूंक लागलो. आमच्या कुट्टाळच्या भावाक आमी मान दिवंक जाय. हांवें म्हणलें व्हडे कशें.
आमचो प्रोग्राम आलयलो, इतलो प्रोग्राम आसलेलो आमचो आलयलो आनीक आमच्या गांवच्या पुताक मान दिवंक आयज आमी थारायले आनीक त्याच खातीर इतलें सोबीत जालां. आमचे PPC मेंबर थंय वावर करतात, आमचे फाब्रिका आहा फाब्रिकाचे मेंबर, आमचो पातकूर आहा तुमी ताका पयलो मागणी करूंक आयलो. सगल्यांक हांव दिन वाचता. जॉनाचे बरोबर काम करतले लागशिले फ्रांसीस स्टेवस आनीकूय जायते आहात, पूण तांकां हांव खेरीत दिन वाचता. ते म्हजेशी येवन सगळो प्रोग्राम मांडलो, हांवेंय तांकां आदार दिलो आनी हांव आयज एकदम खुशाल कितलो लोक आयलो. सगळ्यांक तुमकां परबी आनी जॉन दिसा आनी फुडें ताजे जायत्यो वस्तू आहात आनी त्यो ताजें सपन साकार करचें म्हण आमची मागणी. आनीक खेरीत आमचे दिनवास कॅन्टिनान काम करतलीं आमची PPC मेंबर्स. तोरणाट्यामध्ये जायते कोल्ड ड्रिंक आनी दुसरें आमी पेप्सी कोका कोला हे आमी विकिना, कित्याक ते पॉयझन. आमी दुसऱ्या भासाचें जेवण दिना, हांगा रांदता हायजेनीक फूड. ह्या दिसांनी आमी जायतें केलां. फाटीं आमचें फेस्त जालें, 9 दिसांनी भरपूर केलें. पातकूर आमचो फादर प्रिन्सन खंय काम करता आजुनूय. आनीक ह्या सगळे आमची भाव भयणां PPC मेंबर्स जावं फाब्रिका मेंबर्स भरपूर काम करतात. हें तुमी इतलें पळयतात तें आमच्या लोकांचें आनी भुरग्यांचें काम. कुट्टाळीच्या लोकांन असलो उमेद घेवची, आमी तांकां इतलें उत्तेजन दिता. तांणी प्रोग्रामाक येवचे. आमी नोव्हेनाच्या दिसांनी व्हडलो टोर्नामेंट करता, फुटबॉल टोर्नामेंट दादल्यांक आनीक टाय ब्रेकर बायलांक एकदम बरो वयता. रातचो फ्लड लायटीचेर आमी करता आनी हें सगळें काम आमचे फाब्रिका आमचे PPC मेंबर थांबन आसतना करतात. तुमी घडीक सजमशात होले लायटी कितें बेश्टेच पडल्यात म्हणून ना. PPC मेंबर आमचे फाब्रिका रातचे 10, 11, 12 लेगून हे पड्डे घालूंक लागलेत. ह्यो लायट घातल्यो. त्या भायर आमचे दुसरे मनीस आहात, लायटीचे मनीस आहात, फ्रांसीस फेर्नांडीस अशे आहात. आयचो प्रोग्राम इतलो बरो जालो. तुमकांय परबी दिता, तुमी आयलेत म्हणून. आनीक परबी दिता जॉन डिसा आनी ताच्या बरोबर वावुरतल्या. आमच्या गांवांत मिंगेल रॉड, जुनियर मिंगेल रॉड जायते उत्पन्न जावचे. आमच्या गांवांत जायते तियात्रिस्ट आहात, स्पोर्ट्स पर्सन्स आहात. आतांय फुडाराक ते शायनींग स्टार्स ऑफ गोवा अँड शायनींग स्टार्स ऑफ इंडिया अशें आमचे आवडी. आनीक पावटी जॉनाक हांव परबी दिता आसतना ताका दिन वाचता. देवान सगल्यांचेर आमचेर आशिर्वाद घालो. फाल्यां वरोस कोबार करतल्यात. नवीं मनशां जावया. आमी स्टेजीर येता वेता मिगेल रोडा भाशेन बरें करुया. आनी नवें वरोस सुरू जातलें फाल्यां सांजे मिसाक वचून पयलीं देवाक दिन वाचून सातिस्माच्या फुड्यान मागणें करून दिन वाचून खूब लोक मेलो ह्या वर्साक. देवाक दिन वाचून आमी सातिस्माच्या फुड्यार आर्गां दिवया. आनीक फाल्यां रातीक मोदयांनी नवें वरोस सुरू जातलें. देवाच्या सांगताक देवाचो आशिर्वाद घेवन फुडलें वरोस आमकां बरें जावंक मागता. विश यू ऑल a happy season and a blessed new year. God bless you. Thank you very much. देव बरें करूं फादर. जशें फादर म्हणटालो आमी नव्या कलाकारांक ह्या मातयेंत उत्पन्न जावनी, पूण जे आसात आमचे मदें आजून जिबे आसात तांची आमी देख घेवची, तांची आमी तुस्तकणाय करची. हे खातीर हांव तांची नांवां घेता. मातशे उपकार मागता मुखार येवचो आनीक हो भोवमान स्विकारचो. पयले 4 जाणांचो भोवमान करूंक हांव विनंती करता जॉन बाब बोर्जीस हांकां. फ्रांसीस फेर्नांडीस माडांतलो पाकलो म्हूण जाका आमी वळखतात. फ्रांसीस फेर्नांडीस ताचे घरची कोणय घेवची. जमनी वेळा खेळांनी जॉन गॉयस आनी अमांसियो डिसोजा हांच्या जमनी वेळा खेळांनी ताणें भुमिका केल्या उपरांत स्वता आपूण खेळ बरोवंक लागलो. साबार कॅसेटी आनी CD ताचें लौकीक अशें गीत जें काजराच्या वसऱ्यान वाजता तें आमी आयकलां. दोगांय तूं आनी हांव.
दुसरो कलाकार मान्युएल फेर्नांडीस नवो पाल्मार हातूंतले जाणें साबार ऑल आकाशवाणीचेर साबार खेळ बरोवन डायरेक्ट केल्यात. कोंकणी DVD फिल्म दिशा, गुलाब, आमचो आवाज, वावरेंचो इश्ट ह्या खातीर ते बरयत आसतात. मान्युएल फेर्नांडीस नवो पाल्मार. फुडलो कलाकार झेवियर कार्वालो बोंदीर वाड्यांतलो बरोवपी, दिग्दर्शपी, एक्टर, साबार तियात्र बरयल्यात. झेवियर कार्वालो बोंदीर कोणी गोच्ची. आग्नेलो पेरेरा चवथ. झेवियर फेर्नांडीस हांच्या तियात्रांनी ताणें भाग घेतला. साबार इनामां जिखल्यात. गोवा कल्चरल सोशल सेंटर आणि कला अकादमीच्या स्पर्धांनी वांटेकार जावन आग्नेलो पेरेरा हाणें आपली कला दाखयली. फुडलो कलाकार आमांसियो डिसोजा फर्स्ट आर्बोले माडांत. वर्सटाईल सिंगर, सॉंग रायटर, साबार इनामां ताका मेळ्ळ्यात. आमांसियो डिसोजा. देव बरें करूं जॉनबाब. फुडले पुरस्कार दिवंक हांव विनंती करतां सॅमसन हांचे लागीं. फुडले कलाकार ब्राज लिव्रामेन डिमेलो. पिरायेच्या 12व्या वर्सा ताणें बरोवप सुरू केल्लें. तियात्र बरयता, दिग्दर्शता, एक्टर, कांतारां म्हणटा, रॅबेक वाजयता. आज आपल्या नाती सांगता अंजलीन ब्रायना खातीर कांतारां बरोवन तांकां वाजोवंक शिकयता. फुडले पिळगेक तांकां आमची परबीं. फुडल्या कलाकारांक आपोवणी करता जॅसिंतो रोजादा डिसोजा, जेसी डिसोजा, पाकलो, जेसी पाकलो, इग्रेज बाडो. मुंबई रावता, सद्याक UK पावला. साबार तियात्रांनी आल्फ्रेडो सी अल्बरीस, एंटोनिसा, एम बॉयर तांचे प्रतिनिधी. ताचे पिसुडले काळीज ह्या खेळाक पयलो इनाम मेळ्ळो. ठाण्यार वेलो दुसरो कलाकार आगुस्ट नार्सीस बनाबे डायस. साबार तियात्रांनी ताणें कांतारां म्हणल्यान खास करून कॉमेडी कांतारांक ताची लौकीक आसात. बायलांची भुमिका करून नार्सीस ह्या नांवान ताका वळखतात. आगुस्ट नार्सिसो बनाबे डायस. सबिना बाईक आपोवणी करता दुमेंबाट. नामनेचे तियात्र तियात्रीस ग्रेग हांची तिगरकान. दोगांयनी जोडयेन तियात्र माचयेक साबार तरेचे योगदान दिलां. वेगवेगळ्या तियात्रांनी गोंय भायर आनीक ह्या तियात्रांनी आपल्यो खाशेल्यो अश्यो भुमिका करून लोकांच्या काळजांनी आपणाची खाशेली सुवात केल्या. ताचो खास करून पुर्तुगेज कोलमात ह्या तियात्रांत ताची भुमिका आज मेरेन अमर आसा. डायवर्स ह्या तियात्रांतली ताची भुमिका खूबच तोपीक आसा. सबिना बाईक आमची परबीं. देव बरें करूं. सॅमसन बाब हे फुडले पुरस्कार दिवंक हांव आमचे थळावे आमदार भोवमानेस्त अंतुनवाल हांचे लागीं मागता. फुडले कलाकार आंद्रे फेर्नांडीस पाजेंत. एंड्रू गोलकीपर ह्या नांवान ताका वळखतात आमी. वेगवेगळ्या तासांनी वेगवेगळ्या आंगांनी ताची कला शिजता.
रुजारबाल झेवियर फेर्नांडीस हांच्या तियात्रांनी तांणी भाग घेतल्या. आकाशवाणीचेर साबार लोकांक खेळान ताणें आपली कला दाखयल्या. क्रिस्टोफर रोजफन्स हांच्या तियात्रांत ताणें भुमिका करून मस्कट सारक्या देशांतूय ते पावल्यात. साबार इनामांचे ते मानकरी. प्रेम कुमाराच्या तियात्रांत ताणें भुमिका केल्या. आंद्रे फेर्नांडीस. फुडले कलाकार एंथनी मिरांडा इगोजवाडो. एंथनी बाबान साबार तियात्र बरयल्यात, दिग्दर्शन केल्यात, भुमिका केल्यात, कांतारां म्हणल्यात, साबार इनाम जिखल्यात. स्टेट अवॉर्ड्स तांच्या वांट्याक आयिल्ला. कोंकणी पुस्तकांय तांचे उजवाडाक आयल्यात. एंथनी बाब मिरांडा. फुडले कलाकारांक आपोवणें कोत्तात. माडांत इगोजवाडो इनास कैतन डिसोजा. गितां रोसपी, गावपी. साबार कांतरां आपणे गायल्यांत, बरयल्लीं, दुसऱ्यांकूय दिल्यांत. इनास कैतन डिसोजा. फुडले कलाकार मान्युएल कुलासो. फर्स्ट आर्वॉल. 25 तियात्र बरोवन दिग्दर्शीत केल्यात, भुमिका केल्या, दुसऱ्यांच्या तियात्रांनी भुमिका केल्या. मान्युएल कुलासो. थिएटर अकादमी ऑफ गोवा हांचे कोणी हांगासर पावल्ले आसात. थिएटर अकादमी ऑफ गोवा. तालगत कोंकणी अकादमीचे कोणी पाविल्ले आसात. देव बरें करूं आमचे आमदार बाब. फुडले 4 पुरस्कार दिवंक विनंती करता फादर सायमना लागीं. मिलाग्रीस रॉड्रिग्स. सेकंड आर्वल. आपल्या गांवांक आनी पवित्र सभे खातीर, इगर्जे खातीर ताणें केल्ल्या वावराची तुस्त तोखणाय करून मिलाग्रीस रॉड्रिग्स. सेकंड आर्वल. फुडले कलाकार आपोवणें कोत्ता. पॉल वाज नोवा पाल्मार. इगर्जेक आनी फिरगोर्जेक तांणी केल्ल्या योगदाना खातीर तांची दखल घेवन पॉल वाज हांकां दिनबास. ज्युनियर रॉड हांची याद करून तांच्या कुटुंबातले कोणी प्रतिनिधी मुखार येवन ही एक यादस्तिका घेवची. मिंगेल रॉड हाची याद करून तांकां एक यादस्तिका आमी भेटोवंक सोदतात. मिंगेल रॉडाचे कुटुंबाचे आनी कोणी वांगडी. दिलो दिलो वन ओनली. ओके वनूच.
इतलो वेळ आमच्या संगत रावन कार्यावळीची सवाय वाडयली हे खातीर मिंगल रोड आनी ज्युनियर रोड फाउंडेशनाच्या वतीन थळावे आमदार आंतोनियो वाज हांकां फ्रांसीस इस्तेव तुझ्या हातांतल्यान घे. त्याच बरोबर एक यादस्तीक फादर सायमन देनीस हांकां जॉन डिसा हांच्या हातांतल्यान. देव बरें करूं. मानेस्तारी मुखायली बसका घेवंक विनंती. देव बरें करूं. बसून घे. फुडलें गीत फ्रांसीस इस्तेव हाचें. त्या आदी दिनवासणीची 2 उतरां जॉन डिसांची. देव बरी सांज हांव येता सोमास्तांक. आर यू एन्जॉयिंग द शो? येस? आय नीड अ लावडर येस. देव बरें करूं. पयले सुवातेर आमचे आयचे चीफ गेस्ट तोमाजीन बाब ते दुयेंत पडले. आयज ताणें येवंक पावूंक सोरोंक ना. तशेंच कॅप्टन विर्यात आमचे मेंबर ऑफ पार्लमेंट ताच्या भावाचे दुयेचें काजार तोय पावून सोरोंक ना. तांकां तशें आमचे कुट्टारचे गांवचे पयलेच फावट गांवचो भाव आमचो उमेदवार जाला बाब आंतोन वाज. तशेंच आमचे स्पिरिच्युअल गायड स्पिरिच्युअल लीडर ऑफ कोर्ताली विलेज रेव्हरंड फादर डॉक्टर सायमन दिनीज आनी सगळ्यांक डिग्निटरीज तुमकां येवकार केल आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ज्युनियर मिंगल रोड आनी ज्युनियर रोड फाउंडेशनाच्या नांवान. तशेंच एसिस्टंट प्रिस्ट प्रिन्स्टन आमचे म्युजिशियन नॉर्मन आनी हीज ट्रूप. स्टेज डेकोर हें केल्लें आसा ऑलिव्हर डोरादो आनी ताचो पूत एफ्रम डोरादो हे कुट्टारचेच गांवाचे. फोटोग्राफी आमचो कुट्टारचोच भाव कोत्ता पूत कोत्ता स्टॅनफोर्ड पेरेरा. व्हिडिओग्राफी ऑलविन RR स्टुडिओ कांसाले वेलसांवचे. ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सेक्युरिटी आसात सकयल तुमकां गायड केला पार्किंगांत. ताकाय देव बरें करूं. आमचे वॉलंटियर्स तशेंच फाब्रिका आनी कॅन्टिनांत जे वावर केला 2 दिसान ते तयारी कोतात. आमचे पादविगरान सांगला ते भाशेन. ज्यूड पेरेरा आनी अनाबेल पेरेरा लिटल फ्लावर स्कूल काल आमी SI केल्ली तांच्या स्कॉलान. तशेंच आमचे कांतोरीस आनीक एक कांतोरी सगळे कांतोरिसांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक कांतोरिसाक हांव मागता माचयेर येवंक. सावियो रॉड्रिगीस मातसो माचयेर येवचो. बाब सावियो रॉड्रिगीस गांवान जुयेचो पेडणेकार पूण वस्ती कोत्ता कॅलिफोर्निया. आमचे हे जे आमी प्रोग्राम सुरू करपाक जेन्ना आमी येवजिले तेन्ना ना म्हूण कांतर जाणांनी थोडी आयकलें ना म्हूण आमकोडे लिरिक्स नाय लित्रां नाय ना म्हूण म्युजीक ना. सो कोणाक आमी जाय जाणां रिसर्च केली आनी एक रिसर्चीचेर आमी मेळ्ळें युट्यूबाचेर आनी फेसबुकाचेर. बाब सावियोन मिंगेल रोडाची तो आदले फामाद कांतोरीस आहाय तेंची
शो कोत्ता लाईव्ह शो कोत्ता युट्यूबार आणि फेसबुकार जावं म्हूण एंटरटेनमेंट दीस जान दीस वा सगल्यांगे केले पूण बाब सावियोन मिंगे रोडागे 2 शो केल्यात ताका लागून लेट अस गिव हिम अ बिग क्लॅप फॉर दॅट आनी आमी तुमचे आभारी तशेंच सप्टेंबराच्या म्हयन्यान ताणें ज्युनियर रोडाचो शो केला आनी तो वर्साक 3, 4, 5 शो करीत आसतना आनी हांव चिंतालो हांव येवजितालो कशें कोत्ता काय म्हूण आनी जेन्ना हांव ताची आमी लिरिक्स फायंड आउट करून रिसर्च करूंक लागले तेन्ना हांवें चोयलें की तेणें जायतीं कांतारां मिंगे रोडाची केलेलीं आसात आनी ताजे लागीं हांवें एक उपकार मागलो आनी सांगलें आमी अशें एक प्रोग्राम करपाचे आसात जाल्यार तूं आमकां आदार दिवशी कांतारां लिरिक्स दिवशी आनी ती कंपोजिशन दिवशी एक जाप काडनासतना दुसऱ्याच दिसा ताणें ईमेलार म्हाका सगलें धाडलें थँक्यू व्हेरी मच सावियो फॉर दॅट हातले जायत्यो बऱ्यो वस्तू जाल्यो तुमी बऱ्यांतलो बरो शो घडोवन हाडलो तुजी इश्टागोतूय म्हजे लागीं जाली रायट आनी तेच परी आमी जायती भासाभास करून म्हाका एक बरो इश्ट मेळ्ळो आनी तुका लागून आयज म्हाका माचे फाटल्यान आनीक जायतेच इश्ट जाले तर देव बरें करूं आनी तुमकांय कुट्टाळच्या लोकांक काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू सावियो आनी आमच्यान विसरूंक जायना आमचे स्पॉन्सर बाब मेन स्पॉन्सर दोग जाण मेन स्पॉन्सर आसतात एक म्हजो जॉन बोजीस म्हजो काजन गांवांत नेवरेचो पूण तेजे कोर्ताली आनी नेवऱ्या म्हणल्यार जाता कोर्ताली नेवरा सांजे आशीत म्हजी शेमाय सांजे आशीत तेजी शेमाय वी आर कमिंग फ्रॉम द सेम हावस सो ही इज वन ऑफ आवर को स्पॉन्सर्स आनी तशेंच तुमी हांगा पळयलां सॅमसन तो आमचो एक को स्पॉन्सर सॅमसन गांवांत कुट्टाडे ताणें जायतीं वर्सां पयले ब्रेवरींत काम कोत्तालो लोकांक खबर ना भुरग्यांक खबर ना कुट्टाडे एक ब्रेवरी आसलोली लंडन पिल्सनर सो देर वॉज अ ब्रेवरी तो थिंगा वस्ती कोत्तालो कुट्टाडचो तो जावूय आनी अशी वस्ती करून 1975 वर्सा तो गाल्फान गेलो दुबय गेलो काम केलें एकमूत गोडली आपणो धंदो स्टार्ट केलो वाडत गेलो दुबय सान कुवेट सान सावदी काटार अशे जायते ताचो धंदो चलता आनी हालींच 5 वर्सां फाटीं ताणें कोंगोटे कालांगूट ह्या शारांत एक 5 स्टार हॉटेल घडोवन हाडलां न्यू 5 स्टार आनी त्या हॉटेलाचें नांव ग्रँड एव्हेन्यू ग्रँड सो देव बरें करून मागता तुमचे धंदे सक्सेस आनी वयर सरोंक तशेंच जॉनाचे एक धंदो आसा मेन सिम्प्लिसॉल टेक्नॉलॉजी आनी ते कॅलिब्रेशन ऑफ इन्स्ट्रुमेंट्स कोत्तात ही इज अ इन्स्ट्रुमेंट इंजिनियर आनीक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट सिवेज ट्रिटमेंट अशें कोत्तात तशेंच जायते आनी स्पॉन्सर म्हजो इश्ट पॅट्रीक आमच्या गांवचो आमच्या वाड्यावयलो आनी अशें जायते जाणांनी तुमी आमकां आदार दिला आमी मागलें फूल नाम पाकडे एक चिंतप आमचें येवजिलांत एक कॉन्सेप्ट जालो आमी कितें करया म्हूण भुरग्यां मदें कुट्टाडच्या भुरग्यां मदें आनी करया म्हूण ओके करया ओके हांव पूण हेल्प कोत्तात तूं हेल्प कोत्ता अशें म्हूण स्टार्ट जालें आनी आमी हें स्टार्ट कोत्ता फादराक मेसेज घायली ईमेल घायली बट we did not think about the budget, but the budget was going so high. And then मागीर हांवें चिंतलें कोणूय पयशे म्हाका कॅश दिवन कॅश कित्याक घेवचे आनी वी थॉट ऑफ अ लॉंग टर्म फॉर दीस आनी अशें चिंतना आमी चिंतलें एक ऑर्गनायजेशन रजिस्टर करपाक आनी ताका लागून आमी एक ऑर्गनायजेशन रजिस्टर केलें आनी तें ऑर्गनायजेशन नांव अंडर रजिस्ट्रेशन ऑफ सोसायटीज एक्ट आनी तेंच हें घडोवन हाडलां तें मिंगेल रोड आनी ज्युनियर रोड फावंडेशन आनी this is not the first and last आमचें अशें जायतें करपाचें मोतीन आसा आनीक थोडे ज्युनियर रोड मिंगेल रोडाचो पूत कांय वर्सां फाटीं सोरोन गेला ताच्याय नांवान आनीक एक थोड्या वर्सांनी आमी असलो शो मांडून हाडटलेत आनी इन एडिशन टू दॅट फादरान सांगला ते भाशेन आनी आमच्या आतोन बाब एम एल एन सांगला ते भाशेन
वाडोंक जाय भुरगे आनीक मुखार सरोंक जाय आनीक मिंगेल रोड आनीक ज्युनियर रोड जावंक जाय सो इन किपींग दॅट इन मायंड फॉर इनोवेशन आमी आयज सगळीं आयकतात शिकतात आनी कांतारां म्हणटात सो आमी मुखार सिंगींग कॉम्पिटिशन करपाचें येवचिलां बट द songs should be original songs. कोणूय बरोय ओरिजिनल मूड हेजी तेजी कांतारांनूय अशें आमी येवजिलेलें आसा आनी म्हाका खात्री आसा आमी एक उलो मारलो आनी सगळे लोकांनी तुमी आमकां तेंको दिलो ना म्हूण आमचे गांवचे वाड्या वयले सगळे कुट्टाडकार आख्याच लंडनाक आहात युरोपाक आहात गाल्फान आहात कुट्टाडकार सोडून जायते बायले म्हणजे जायते इश्टांनी आमकां आदार केल्लो आसा कातारांत आहात एकलो भुरगो कातार सान आयलँडाक गेला जाले 6 म्हयने ताणें आयज म्हाका फोन केला आपूण पावना येयलोलो आहा सुटयेर आपणाचे पांयक धाडटा आनी पांयच्या लागीं दिवन ताणें कितें आपणाचें कॉन्ट्रिब्युशन धाडलें आसा सो हे भाशेन तुमचो आमकां आदार आसा म्हूण खात्री सदांच आसतली म्हूण खात्री आसा आनी अशेंच आमी आमचे लागीं जाता तें मुखार वतलेत तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब आग्नेल बोरी तुवें दिस इज आयज तुमी पयले फावटी ताका पळयतात बट दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम गेले ते 3-4 दीस आमी एकामेकाक मेळत आसात आय थिंक वी मे हॅव स्पेंट एटलीस्ट अबाउट 7-8-9 hours टुगेदर जस्ट टू पूट दीस इन प्लेस डुईंग द रिसर्च तो रिसर्च केल्ले बगर तो माचयेर चोडना तशेंच कुजवेल मोंतेरो एडवोकेट कुजवेल मेलो जो आमकां आदार कोत्तालो हें ऑर्गनायजेशन सेटअप करपाक आनी मुखार फाटी गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसान तुमी जाणात सो ताणें जायतो तोकोस घेवन हें घडोवन हाडलें आसा अजय आमकां आमची वेबसायट तयार करूंक आजून चलता वर्क इन प्रोग्रेस आनी तशेंच एक सुब्रोटो म्हूण आमचो एक शेजारी आसा आनी तो हें रजिस्ट्रेशन करूंक आमच्या मेंबरां लागीं धांवतालो एवरी टायम देर वॉज अ चेंज ही हॅड टू गो टू एवरी मेंबर टू गेट द सिग्नेचर सो तो जाय तो मोटरसायकल वता बारार तो धांवलो आनी सायन घेवन ताणें हें उबें केलां सो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कोण हांव चुकला जाल्यार माफ करूं म्हूण मागता आनीक दिस इज नॉट हांव प्रेसिडेंट हातूर इट्स वी जस्ट पूट अ कॉन्सेप्ट टुगेदर आमचें काम दीस शूड कॅरी ऑन आनी आमची टीम हा इट्स अ टीम वर्क आय मे जस्ट हॅव लेड इट आय स्टार्टेड द कॉन्सेप्ट बट इट्स अ टीम वर्क आनी ही आमचे टिमींत आमचे जायते मेंबर जायते आसात थोडे गोंयांत नात थोडे भायर आसात सो दे आर द कमिटी मेंबर्स मागता रिक्वेस्टिंग ऑल द कमिटी आमचे कमिटी मेंबरांक वयर येवचे आमचे माचयेर येवंक आनीक 2 मिनटां घेता कमिटी मेंबर्स प्लीज कम ऑन द स्टेज So let me introduce the committee. To my extreme left, Patrick D'Souza. आमी बाराबोन वाडल्यात आनी गेले ते 6 म्हयने आमी ऑलमोस्ट एवरी सेकंड डे थर्ड डे आमी रातचे बार तेगे ड्युटी काबार जाता कातारच्या बारांक So that is the only time I can talk. So Qatarचे बार ते एक हांव तेका उलयता आनी he's been means we are working on this for last 6 months with him. तसोच कायतू he is a treasurer. He is a professional accountant. 25 years he served in Dubai. Almost 30 years experience accountant. Lepers Manuel Goyce. Who it asta?
आनी क्विट तो तियात्र ऑर्गनायज करता आपणागे वता तियात्र वता कमिंग बॅक टू पॅट्रिक आरवाडेचो सेकंड आरवाल आत पाजेंतर रावता कायतान सेकंड आरवाल लेपर ओडांत मेन हांव प्रेसिडेंट जायत पूण फ्रांसिकान जे काम केलां लास्ट 6 months फादर जाणा डे एंड नाईट ही इज रनिंग अराउंड इन गोवा सो फ्रांसीक देव बरें करूं स्पेशल थँक्स टू यू फॉर पुटिंग दीस इन प्लेस आमचे मदें आनीक आमचे बाय लिजा सारिता फ्लाविया लिजा सेकंड आरवाल आनीक आमचे फर्स्ट आरवाल दोगांय फर्स्ट आरवालाची एलरिक गोम्स सोत्रांत हांव मुगे भायर रावन मुगे वाड्या पासून हांव विसरलो टिनो गोयस फर्स्ट आरवाल सॉरी सेकंड आरवाल जूड इगोज वाडो आतां कोण चेच स्ट्रीट म्हणटाय पूण आमची भुरगेपण आसा इगोज वाड म्हणटाय आनीक साटो एडमंड कार्वालो सोत्रांत आनीक आमचे आसात यू विल सी देम ऑन द वेबसायट देयर फोटोज एंड देयर वॉर्ड सो थँक यू ऑल माय टीम इज अ टीम वर्क एंड लेट अस टेक डू मोर थिंग्स टुगेदर आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी येयले आनी आमगे सोबयल्यान कितें आमी कितलें केलें तुमी ना जाल्यार तें सोबना सो सगल्यांक अ बिग क्लॅप राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ऑल द पीपल हू हॅव कम फ्रॉम कोर्तालीम आय हॅव सीन पीपल फ्रॉम माजोड्डा कुर्तोरी वन ऑफ माय फ्रेंड हॅज कम फ्रॉम पानेली तुमी थोड्यान आयकलो ना पासून आसून ना पानेली इज क्लोज टू आल्दोणा सो सगल्यांक गोंयकारांक हिंग येयले तांकां आनी जे आमचे युट्यूबार लायव्ह चोयताय तांकां सगल्यांक देव बरें करूं देव बरें करूं